नमस्कार. आयज आमी एक दुर्दैवाची गजाल सांगपा खातीर म्हणल्यार अशी की ERO जो इलेक्शन ऑफिसर आसता तो आमचो जो पयलीं हांगासर डेप्युटी कलेक्टर आसलो ताका ERO म्हणून पोस्ट केलो आनी ताणें खूब बायस प्रोसेस केलो. बायस प्रोसेस म्हणल्यार कितें तर तो खुद्द ह्या गांवचो वोटर म्युन्सिपालिटी वॉर्डांतलो आनी तेजो बापूल भाव जो आसा तो एक कावन्सिलर. तर सद्याचे सत्ताधारी आसा तांकां फायदो करपा खातीर ताणें खुबशे वोट्स आसा ते हालयले. ताचे पयलीं जालें कशें की तांच्यांनी ते वॉर्ड जे आसा ते फोडून वाडोवपाचो प्रयत्न केल्लो, पूण कायद्यान तें जालें ना कारण SIR जाला खुबशे वोट आमचे उणे जाल्ले आसा. मागीर आमी तांकां हायकोर्टान चॅलेंज केलें पिटिशन घालून. त्या पिटिशनाचेर आमचे जे जस्टीस आसा त्या जस्टिसान तांकां सांगलें की एक वोटर जो आसा तो इलेक्शन अधिकारी आसपाक शकना. मागीर नॅशनल इलेक्शन कमिशनान ताका ट्रान्सफर केलो. तर ट्रान्सफर करतकीर त्या रागान वयता ताणें आमचे जे वॉर्ड आसा त्या वॉर्डाचे मतदार आसा ते फोडले ते बी बेकायदेशीर फोडले. कारण इलेक्शन कमिशन आनी आमचे इलेक्शन जो हे रुल्स सांगता ते प्रमाणे जी फिजिकल बाउंड्रीज आसता, उदाहरणार्थ व्होळ, न्हंय, दोंगर अशें जर कितें मदीं आसत जाल्यार ह्या वटेंतले वोट त्या वटेन येवपाक शकना किंवा त्या वटेंतले ह्या वटेन येवपाक शकना. अशें आसतना मदीं आमचे व्होळ फिजिकल बाउंड्री आसतना ताणें आपल्या फायद्या खातीर वॉर्ड नंबर 8 म्हणजे पाटणे कळम वॉर्डांतले ताणें 100 वोट म्हणल्यार 32 घरां ओवऱ्याक म्हणल्यार 8तल्यान 10 घातली. जर घालपाचेच आसले समजा कितें रिजन आसले जाल्यार ते 9 घालपा जाताले, कारण 9 जो बूथ आसा तो बूथ आमच्या वॉर्डांतल्यान एक 50 ते 100 मिटराचेर आसा आनी हो जो बूथ आसा 10 नंबर तो जवळपास 2.5 किलोमिटर पयस आसा. अशें आसतना सुद्दां स्वताच्या राजकीय फायद्या खातीर जे अधिकारी आसा ते नेमप आनी तांचे कडल्यान आपल्याक जाय तशें काम करून घेवप हाचें सारकें ज्वलंत उदाहरण सद्याक आमकां काणकोणा पळोवपाक मेळटा. खरें म्हणटा जाल्यार जे व्हडले व्हडले IAS अधिकारी आसता पळय तांकां गांवांत सर्विसूच ना. गांवाच्या भायर फॉर एग्जांपल कृष्णाचेर PI बी येता पळय ते गांवचे आसतात. PSI सुद्दां गांवचे उरतात, पूण PI किंवा तांचे मुखावयले पोस्ट आसात ते कितें तरी भायलेच लोक येतात. हे गांवांत लोक अधिकारी आशिल्ल्यान हो प्रॉब्लम आसा. बरोबर, तुमी जे म्हणला ते सामकें बरोबर. कारण कशें आसता, समज हांव एक ऑफिसर आनी म्हाज्या गांवांत जर म्हाका पोस्टींग आसा जाल्यार म्हाजो कोण तरी वळखीचो आसतलो, कोण तरी दुस्मान आसतलो. वळखीचो आसा जो म्हाजो कोण लागींचो आसा ताका फायदो करपा खातीर म्हाजो जो दुस्मान आसा किंवा आनी कोणी आसा ताका लुकसाण करप हें सामकें स्वाभावीक जाता. म्हणूनच सरकारान हाजेर लक्ष घालचें आनी अशी परत केन्ना जावपा जायना. खंयचोय अधिकारी जो वरिश्ठ अधिकारी आसा जाचे कडेन पावर्स आसता, ज्युडिशियल जावं किंवा लेजिस्लेटीव पावर आसता, तांकां गांवच्या गांवांत दवरप ना. जालें कशें आमी इलेक्शन प्रोसेस हो केलो सारको जालो ना म्हणून आमी तेंचेर एक कंप्लेन दिल्ली आनी आमचो जो ERO आसा ERO हिंगा रॉंगली अपॉयंट केल्लो. तो हिंगाचो वोटर तो तेजो कजन आहा तो तुगेलो एक इलेक्शनाक तेजो कावन्सिलर म्हण आसलो. म्हणजे तेजेर आमी ऑब्जेक्शन फायल केल्लें आनी जालें कशें गोंयभर डिलिमिटेशन प्रोसेस आहा तो तुगेलो मामदार करतालो, पूण हांगाच काणकोणाकच डिलिमिटेशना प्रोसेस तुगेलो डेप्युटी कलेक्टराक दिल्लो. म्हणजे हेजेर आमी ऑब्जेक्शन फायल केल्लें आनी पयलीं इलेक्शन कमिशनाक कंप्लेन फायल केल्ली की ताका हिंगा ERO आहा ताका हिंगाच्यान ट्रान्सफर करचो काडचो म्हणून. पूण म्हाका इलेक्शन कमिशना कडल्यान रिप्लाय कांयच मेळना. ते नंतर हांवें हायकोर्टाक अप्रोच केलो. हायकोर्टाक अप्रोच जातकीर म्हाका तेंच्यांनी इलेक्शन कमिशनान तेतून हायकोर्टाक रिप्लाय फायल केल्लो की आमी ह्या डेप्युटी कलेक्टराक जो पयलीं आसलो तो प्रतापराव नायक गांवकर ताका आमी खंयच्याय प्रोसेसाक इनवॉल्व करून घेवचे ना म्हूण. आनी जालें कशें, आयज ड्राफ्ट तेणी रेडी केलो. तेजे पयलीं आमचो पाटण्या केपेवाडा म्हणटा तो भाग तेणी तुगेलो 2 हितून वांटून घालून सेपरेट वॉर्ड तयार करपाक लागून तेणी प्रपोजल घातलें, पूण आदलो डेप्युटी कलेक्टरान. तेजे नंतर आमचे ताका हे करून ट्रान्सफर जाली आनी ट्रान्सफर जातकीर तो तुगेलो पयल्या दिसाक सोमार दिसाक मंगळारा ट्रान्सफर जालें तेगेली. सोमाराक दिसाक तो ड्राफ्ट रेडी करून इलिगली ड्राफ्ट करून तुगेलो गेला. आतां खुबशे गव्हर्मेंट ऑफिसांनी लोक येतात, लोकांची कामां तशी जायनात आयज यो फाल्यां यो. पूण हे इलेक्शन ते टायमार लोकांची नांव चेंज करप, ह्या त्या वटेन घालप, त्या वटेन ह्या वटेन घालप, ही फटाफट काम जाता कशी? पळय हे एक सुडाचें राजकारण हिंगा चालू आसा. कोण लोकांक हिंगा लोक ऑब्जेक्ट करतात त्या मनशाक हिंगा टार्गेट जाता. आतां आमी तेंचेर सरकाराचेर क्वेश्चन करता, आमी सरकारा मनशाक क्वेश्चन करता, म्हण आयज आमचेर आक्षेप घेता. हे आज आमचे तुगेले गांवच्या लोकांक न्याय मेळना पळय, गांवच्या लोकांक तुगेलो त्रासान घाल्लो आहा. प्रत्येक कोणाक जाय आमचो गांवाक सोडून तुगेलो एक पावोळ्या जो आमचो बूथ आहा तुगेलो लागींचो तो सोडून एक 2 किलोमिटर पयस वचपाक कोणाक गांवच्या लोकांक जाय. पूण ही जी आसा ही फुल्ल प्रोसेस जो तुगेलो बायस जाल्लो आहा
ह्या प्रोसेसान क्रायटेरिया एकूय फॉलो केल्ली ना तेजे आमी मेन्शन केल्ले आहा आनी आमकां ह्या डेप्युटी कलेक्टरान न्यू डेप्युटी कलेक्टर आमचो आहा तिणे आमकां सांगला की आमी तुजे हियरींग घेतले ऑब्जेक्शन सजेशन जे कितें आहा ते घेवन आपूण तुमकां ह्या गांवच्या लोकांक न्याय दितलो हांव त्या हेका लागून रावलां जरी तर आमकां न्याय मेळ्ळो जाल्यार बरें आहा समज मेळना जाल्यार हांव मुखाल्लो स्टेप कितें आसा तो मात घेतलो राजकारणाच्यो घडामोडी फटाफट बाकी लोकांचे काम जावप ना हाचे बद्दल राजकारणाचो खंयचो दबाव आसा पळय आज आमकां जाणून येता की आमचे लास्ट 2021 आमचे डिलिमिटेशन प्रोसेस जाल्लो 10तली 12 वॉर्ड जाल्ले आतां पब्लिकेची प्रतिक्रिया कितें आसा लोकांचो स्ट्रॉंग डिमांड आहा की आमकां जंय आसलो थंयच दवरपाक जाय आमी हांगच्यान तुगेले पावोळ्या वोटींग करपाक वचपाना आनी जरी तर तुगेलो हे सरकारान हेजेर आमकां न्याय मेळना जाल्यार लोकांचो बहिष्कार घालपाचो ह्याच इलेक्शनांनी मुखाल्ल्या तुगेल्या येणाऱ्या विधानसभेच्या एमपीच्या आमी म्हणटा ते सगळी इलेक्शनां बहिष्कार घालतले कित्याक आमकां ह्या हेतूंतल्यान त्या हेतून घालपाचो आमकां रिजन तरी जाय हेंचे कडेन आतां आमचे कडेन तांकां सांगपाक रिजन ना जी तुगेले वोटींग मायनस जावन सुद्दां तुमी आतां परत हो प्रोसेस केला हांगच्यान फोडून तुगेले दुसरे कडेन घालता ते खंयच्याच हेतून बसना कायद्यान भितर बसना आतां पंचायती इलेक्शन बी येवपा आसा काही पयलीं डिक्लेअर जाल्ली उरता सपोज जर 9 वार्ड आसात तातूंतले 3 वार्ड लेडीज आनी 6 जेंट्स असतात पूण एके फावटी 4 लेडीज करतात 5 लेडीज करतात आपल्यालो फायदो पळोवन हाचे बद्दल तुमकां कितें दिसता पण तेका लागून तर आमकां कोर्टान वचपाक पडटा कित्याक आमकां एडमिनिस्ट्रेशन म्हणटा ते तुगेलो गोंयचें एडमिनिस्ट्रेशन अशें जाल्लें आहा की आयज आमी खंय समज तांकां जाप विचारपाक गेली जाल्यार आमकां तेजेर आन्सर मेळना खंयच्यान पॉलिटिकल प्रेशर येता ते म्हणटा तुगेलें काम जावपाक ना